फाल्यां चोरान चोरी करून पैसे हाडून तुगेले दिले जाल्यार किंवा म्हणून नेटी रिकवरी ऑफिसर This is your attitude. This is your फॉर्जरी आसा तो सगळे आसा आणि यू आर हात वर काढला त्या गरीब लोकांना बोल दिला तुम्ही तुम्हाला फोन बोलला जाईल ती रिकव्हरी करून सस्पेंड करा तुम्ही परत रिइन्स्टेट करता काय हय आज आमी काँग्रेस पार्टीचे वतीन आमी सगळ्यांक आयिल्ले एक मेन मुद्दो म्हणटा तो की जो एक्सायज स्कॅम तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी एक्चुली कालय दिल्ले आनी आजूय परते हांगा आयल्या एक्सायज रिकवरी केली म्हणून जायना रिकवरी कितली केली कोणा कडल्यान केली हे प्रश्न उपस्थित जाता आमी ताचेर चड भर घालिना पूण आमी भर घालता म्हणटा तो जेन्ना फ्रॉड जाल्लें आसा फॉर्जरी जाल्ली आसा पयशे जे गव्हर्मेंटाच्या नांवान रिकवर जाले लोकां कडल्यान घेतले पूण ट्रेजरीन वचोंक ना दीस इज अन ऑफेन्स अंड क्रिमिनल ऑफेन्स कोणूय सांगतलो आमी ह्या मुद्द्याचेर तांकां विचारपाक आयिल्ल्या आज पर्यंत क्रिमिनल सायड कितें तुमी केली क्रिमिनल ऑफेन्स जो जाता हितून प्रिमा फेसी क्रिमिनल ऑफेन्स आसा ताजेर तुमी कितें एक्शन घेतलें तर ताज्या हातान ना आय टोल्ड हिम ऑल्सो हे तुज्या परविवान बसना बाबा तुवें हे पुलिसांकच धाडचें पडटलें विजिलन्स इज अ कंडक्ट अंडर कंडक्ट रुल्स विजिलन्स पळय म्हणटा दॅट इज अंडर कंडक्ट रुल्स तातूंत कांय जावचें ना हातून कोण आसा फायनली पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन अलोन कॅन रिवील द डेप्थ अँड द मॅग्निट्यूड ऑफ दीस प्रॉब्लेम विजिलन्स डिपार्टमेंट डिफंक्ट आसा हांव खूब फावटी उलयलां तांचे कडेन 10,000 तरी केसीस एक्युमुलेट जाल्यो आसतल्यो विजिलन्स डिपार्टमेंट इज डेड प्रॅक्टिकली डेड तितूंतल्यान कांय निष्पन्न जावचें ना विजिलन्स मिनिस्टर ताजेर कांय एक्शन घेवचो ना एक्सायज मिनिस्टरच्या नात्यान ह्या सीएमान कोणाक प्रोटेक्ट करपाचो प्रयत्न केला तें केन्ना कळटलें लोकांक एक कोणी बटन दामता कोण तरी ताचे कडेन कोण पावना हो पावंकच शकना एक्सायज कमिशनराक पावरच ना ताचे कडेन पावपाक ताचे कडेन एक पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन पावंक शकता हो सरकार भ्रष्टाचारान सामको रोमला हे एक दीस इज जस्ट अ टीप ऑफ द आयसबर्ग इतलो भ्रष्टाचार ह्या सरकारान भितर घडटा 2010 जर आमी वचत कांय चेंज जावंक ना 2010-11-12च्या दरम्यान हीच बीजेपी हेच बीजेपीचे लिडर इतले नारे घालताले एक्सायज स्कॅम म्हणून आज लायफ हॅज कम फूल सर्कल फॉर बीजेपी की एक्सायज स्कॅमां थांबोवंक ना हे पळय जाला दीस इज अ स्मॉल थिंग स्मॉल व्हेरी व्हेरी स्मॉल तुमी कांय लाखांच्यो खबरो करता दीस इज अ मल्टी क्रोर रॅकेट दॅट हॅज बीन गोईंग ऑन फॉर द पास्ट सेवरल इयर्स हे बीजेपी सरकारान आपली रिस्पॉन्सिबिलिटींतल्यान धांवूंक शकचें ना हे म्हणून हे सांगपाक आयला ताणें आमकां एश्युरन्स दिल्या आपूण पुलीस केस लॉज करतलो केन्ना पळोवया ताणें 2 दीस मागल्या फाल्यां सुटी म्हणटा तो परवां पर्यंत करपाक जाय आमी त्या आश्वासनाचेर भायर सरल्या जर ते पुलीस केस लॉज करिना दॅट इट बी इट सेल्फ एन अबंडंट प्रूफ की दे आर प्रोटेक्टिंग समबडी तेन्ना मागीर आमकां पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेन लॉज करची पडटली दुसरे 27 लाख म्हटला आणि तुम्ही मिडियाने 2 करोड हाडला जशें आमचे डिमांड आसा की फक्त तो एकटो क्लार्क नसतलो बाकीचे जाण आसा आणि त्यांनी सांगला की त्याच्या तोंडान की 27 लाख त्यांनी आपूण कॅश हाडून दिला त्याची इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय म्हणून आमचे डिमांड आसा की ताका पयलीं पुलीस केस करून कस्टडीन घेवपा जाय आणि जे कोण इनवॉल्ड आहा म्हणजे ही गजाल आयची घालची न्हू ही गजाल 6 वर्साच्या पयलीं आणि रिकवरी जर 2 करोड त्यांनी फॉर्जरी केल्या जाल्यार आमच्या ट्रेजरीन जे गोयचे पयशे आहा कारण तुम्ही बारीक बारीक जे आमचे वेंडर्स असतात ताका तुम्ही 1 दीस 2 दीस लेट जाल्यार तुम्ही तांकां हे लायतात लेट फीज लायतात इंट्रस्ट लायतात तुम्ही सो तो इंट्रस्टूय तेच्या कडल्यान हे करपाक जाय आणि जी इन्क्वायरी तेचे जे एसेट्स आसा पळय जे कितले कोण कोण इनवॉल्ड आहा तेंचे सगळ्यांची इन्क्वायरी म्हणून आमचो डिमांड आहा स्पेशल ऑडिट आमी कित्याक मागता जाणा हे कालयतले हे एक्झॅक्ट कम्प्यूट करूंक शकचे ना कितले लॉस जाल्ले आसा ते म्हणून डेडिकेटेड जर मनीस बसयले जाल्यार फास्ट फिगर मेळटलो मागीर तो 2 कोटी काय 5 कोटी तो तेन्ना कळटलो म्हणून आमी म्हणटा स्पेशल ऑडिट घाला तांचे कडेन डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्सान मनीस आसा तांकां एक 4 जाणांक जर डेप्यूट करीत हे सगळें क्लियर जातलें पूण म्हत्वाचें म्हणल्यार म्हाका त्या UDCक सांगूंक जाय आय डोंट नो हू इज की तूं अप्रुवर जा आनी कोणा कोणाक हे पयशे पावताले ते जाहीर कर हो इश्यू सोंपलो.
सद्याक डिपार्टमेंट लेवलाचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ऑफ द कमिशनर, इज द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट. पूण हे लांब सुत्रां आसतलीं अशीं, हे पायप व्हडलें आसतलें, ते कोणाक पावतले ते कोण सांगतलो. म्हणून ह्या युडीसीन आपल्या वेले काढून अप्रुव्हर जावपाचें आनी सगळ्यांची नांवां जाहीर करपाचें. इट वील रीच द सेक्रेटेरिएट. हे लिंक सेक्रेटरिएटान पावपाकच जाय, हे 100% सांगता हांव. आम्ही म्हणजे आमची एक विजिलन्स टीम आसा काँग्रेस पार्टीक, जे ज्या जाग्यार वेगवेगळे करप्शन जाता किंवा नाकाल कितें फेक डॉक्युमेंट्स तयार जातात ते सगळे वचून अभ्यास करून सगळे डिटेल्स हाडटात. तेतूंतल्यान आमकां आज एक्सायज डिपार्टमेंट खबर आसा गोंयचे. आज आमी एक्सायज कमिशनर ऑफिसान येयल्ले आनी हांकां तुमी आयकल्लें आसतलें पेडणे कसो स्कॅम जालो तो लिकर लायसन्स स्कॅम, आनी तो तुमचे दोळे मुखार तुमी एक्सायज कमिशनर कसो प्रोटेक्ट करतो पळयात. ह्या युडीसी क्लार्का जावं बाकीच्या वयल्या लोकांक कसो सांबाळटा पळयात. आज पळय तेजें कर्तव्य आसलें, तेजी घरांत चोरी जालें म्हणटा कंप्लेन दिवपा आसलें, अजूनय कंप्लेन दिली ना. आनी आमी तेका वारंवार ज्या वेळार आमच्या नजरे कोण हांडितात, गांवचे लोक जावं बॉर्डरी वयले ते आमी तेजे नजरे हांडिताले. आज आख्ख्या बॉर्डरी ज्यो गोंयची बॉर्डरी आसा पळय, कर्नाटका गोवा, महाराष्ट्रा गोवा, ह्या सगळे बॉर्डरीचे हेवी रॅम्पट करप्शन जाता. आनी जे आमी पुरावे हांकां टायम टू हांडितात, ज्या दिसा कितें घडटा तेन्ना आमी हांडितात. आतां आमी हेजेर आमकां हेका 4 कंप्लेन दिल्ली आसात. अजून ह्या एक कंप्लेन आमकां रिप्लाय ना, इवन आमच्या पार्टेक ना आनी म्हाका पर्सनल आयिल्ली ना. आनी हेजे आमी टोटल तांकां आमी डॉक्युमेंटेशन करून दिल्लें आसा. केन्ना तुमी हांगच्यान बॉर्डरीची सोरो सोडटा तेन्ना दुसरी बॉर्डर धरता, कर्नाटका बॉर्डर धरता, महाराष्ट्रा बॉर्डर धरता, आनी हे न्हिदतात, हे कितें करात.